मोपा विमानतळा खातीर पेडणेच्या कितल्याशाच लोकांच्यो जमनी गेल्यात. मोपा विमानतळ जातकीच नोकऱ्यो मेळटल्यो म्हूण पेडणेच्या लोकांक आशा आशिल्ली, मात प्रत्यक्षात परिस्थिती वेगळीच. GMR कंपनीन मोपाच्या मनोहर अंतरराष्ट्रीय विमानतळार पेडणे तालुक्यांतल्या फक्त 86 लोकांक कामाक लायला म्हूण रिपोर्ट. पेडण्यात 27 पंचायती आनी 1 पालिका आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण पंचायत वाठारांतल्या 63 जाणांक GMR कडच्यान नोकरी मेळ्ळ्या. GMR कडच्यान मोपा लागसरच्या पंचायत वाठारांतल्या लोकांक मेळिल्ल्या नोकऱ्यांचो आंकडो पळयात. तामोशे पंचायत वाठारांतल्यान 10 जाणांक, वारखंड पंचायत वाठारांतल्यान 8, धारगळ 7, पोरसकडे 2, कासारवर्णे पंचायत वाठारांत 22 जाणांक, जाल्यार चांदेल 8 आनी हळण पंचायत वाठारांतल्यान 6 जाणांक नोकरी मेळ्ळ्या. सरकारी नोकरी ना ती ना, प्रायव्हेटात तरी मेळच्यो म्हूण लोकांचो यत्न. तातूंतच मोपा सारको मोठो प्रकल्प पेडणे तालुक्यात जाला आसतना थळाव्यांच्या हातार चणे फुटाणे. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.